गोंयकारांचे आवडीचे फेस्टिवल गणेश चतुर्थी आमच्या मुखार आसा आनी सगळ्या गोंयकारांक तुमकां चवथीची परबी. ह्या दिसांनी विशय गाजता म्हणटा तो रेग्युलरायझेशन ऑफ इलिगल स्ट्रक्चर्स आनी खंय कम्युनिदाद जाग्यांचेर, गव्हर्नमेंट जाग्यांचेर आनी इवन प्रायव्हेट. सरकारान बिलां पास केली असेंब्लीन आनी कायदो अजून जावं ना, कित्याक गव्हर्नराची ताचेर सय जावं ना, आतापर्यंत जावं ना. सो देरफॉर तो कायदो जावं ना. तरी सुद्धा काल सरकारान व्हडल्यो जायराती घालून सगळ्या पेपरांचेर घालून कोट्यांनी रुपया खर्च केला आसतलो. म्हजें घर म्हणून ताणें एक तें कितें लॉन्च केल्लें आसा. इट इज मोर लायक अ पॉलिटिकल स्टंट, पूण कायदो जावचे पयलींच केलें तें बरें आसा. आतां कांय लोक म्हणटा की सगळ्या स्टेटींनी जाता न्हू अशे एनक्रोचर्स येता, बसता, इलिगल स्ट्रक्चर्स बांदता आनी मागीर तांकां एक दीस ते सरकारान रेग्युलरायज करता. सगळ्या स्टेटींनी जाता, सगळ्या स्टेटींनी स्लम जाले म्हणून गोंयचें तुमी इतले बेगीन स्लम करूंक सोदता असो प्रश्न गोंयकारां मुखार येता. आतां हें सांगता आसतना हाज्या पयलीं प्रयत्न जाल्ले. 2001 वर्सा कितें तरी जाल्लो, कट ऑफ डेट घातिल्ली, जे इलिगल स्ट्रक्चर्स 2000 पर्यंत आसा ते आमी रेग्युलरायज करतले म्हणून. ताजें कितें जालें कांय खबर ना. आज 2025 पावले, परत तेंच घेवन आयले. 2016 म्हाका दिसता ताणें प्रयत्न केल्लो, ताजें कांय जालें खबर ना. आज 2025 परत आयले. 2022 अशें भुमिपुत्रा काय कितें तरी करून ताजेंय कांय जावं ना. आज 2025 आयले. अशें करता करता हो ट्रेंड पळयलो जाल्यार आतां जी पास केल्ली बिलां आसा ती खरेंच कोणाक ताचो फायदो जातलो की काय हो व्हडलो प्रश्न उपस्थित जाता फाटले ट्रेंड पळोवन. आतां हें सांगता आसतना एक म्हत्वाचें की 2014 एक स्पेशल स्टेटस गोंयान मेळचो म्हणून एक रेझोल्युशन घेतलेलें आनी तें रेझोल्युशन सगळ्या आमदारांनी घेतलें. तेन्ना लेट मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आशिल्ले आनी तेन्ना ताणें असेंब्ली भितर अशें सांगलें की टोटल जमीन गोंयची 3702 स्क्वेअर किलोमीटर आज आमचे कडेन उरल्या, म्हणजे 2013 उरल्या ती फक्त 362 स्क्वेअर किलोमिटर्स. आनी ही 362 किलोमिटर्स आज पर्यंत इतले वर्सांनी कितली उरल्या आसतली कोणाक खबर ना. ताचे आंकडे सरकार भायर घालिना. सरकाराचें धोरण आसा की जमण्यो लाटपाचें. प्रायव्हेट सेक्टरान जमण्यो व्हडल्यो व्हडल्यो लाखांनी स्क्वेअर मिटर लाटीत आसा भायल्यांक. आनी आतां सरकाराच्यो जमणी सुद्दां एक्वायर केल्ल्यो जमणी सुद्दां अशें सरकार लाटीत आसा. कितलेशीं उदाहरणां आसा विच आय नो, ते मागीर केन्ना उलोवया. सो जमण्यो लाटून लाटून आज कितली उरल्या ते सरकारा कडेन आंकडे ना आनी आसा जाल्यार ते पब्लीक डोमेनान हाडूंक सोदिना. आतां हे स्ट्रक्चर्स रेग्युलरायज करून बोथ ऑन कम्युनिदाद गव्हर्नमेंट लँड्स कितली जमीन उरतली ताचे आंकडे कोणा कडेन ना. फुडाराक जर असो प्रसंग आयलो जे गोंयकार भायर आसा, गोंयच्या भायर आसा आनी कित्याकूय लागून जर तांकां सडनली सगळ्याक येवचें पडलें जाल्यार खंयच्यो जमण्यो गोंयान उपलब्ध आसतल्यो होय बी व्हडलो प्रश्न लोकां मुखार आसा. तर ह्या हितून जेन्ना गव्हर्नरा कडेन गेल्ले तितून भितर आमी आसले, हांवूय एक शिष्टमंडळाचो असो मेंबर म्हणून गेल्लो. आमी घेतला ते इतलेंच की 2011 वर्सा इन द जगपाल सिंग केस बिफोर द सुप्रीम कोर्टान जी डायरेक्शनां दिल्ली जी पब्लीक लँड्स आसा ताचेर एन्क्रोचमेंट कशेंच एलाव करूंक जायना म्हणून. आनी तेन्ना स्टेट ऑफ गोवा तेन्नाचे चीफ सेक्रेटरीन सय करून एक अफिडावीट दिल्लें. तें अफिडावीट आज लोकां मुखार आसतलें. त्या अफिडाविटान 2011 कितें म्हणलें की आमी 3 कायदे यूज करतले. एक कोड ऑफ कम्युनिदाद, एक गोवा पंचायत राज एक्ट आनी तिसरो म्हणटा तो प्रोहिबिशन ऑफ कन्स्ट्रक्शन एक्ट 1995. हे तिनूय कायदे एकठांय करून आमी सगळे इलिगल स्ट्रक्चर्स गव्हर्नमेंट लँडाचेर, कम्युनिदाद लँडाचेर चड करून आमी काडटले आनी आनीक एलाव करचे ना. जाल्यार 2011 आनी 25 भितर तुमी कितें केलें हो व्हडलो प्रश्न आमी काल गव्हर्नरा मुखार मांडला. म्हणजे तुमचे इनएक्शनाक लागून सगळे इलिगल स्ट्रक्चर्स आयले आनी आतां तुमी ते रेग्युलरायज करूंक पळयता. घर सगळ्यांक आसूंक जाय, घर आसूंक जाय हो फंडामेंटल रायट आनी सरकारान तांकां मदत करूंक जाय हेंय आमी कांय ना म्हणिना. पूण कशी पद्दत यूज करपाची, अशेच इलिगल स्ट्रक्चर्स बांदूंक पयले दिवपाचे आनी एक दीस तांकां रेग्युलरायज करपाचे फक्त वोट जाय म्हणून तुमकां, जाल्यार फुडार कसो जातलो. 2000 कट ऑफ डेट तुमी तेन्ना दवरिल्ली ते आज 2014 कट ऑफ डेट म्हणटा. हाका एंड केन्ना जातलें. आनी जो खरेंच गोंयकार कसलेच म्हणजे चुकी करिनासतना एक बरे भाशेन आपूण कितें तरी जागो घेवन, कित्याक बरेचशे गोंयकारां कडेन जमण्यो नाच, पयलीं नाशिल्ल्यो बिफोर लिबरेशन आनी उपरांतूय ना. आनी ताणें एक प्लॉट घेवन घर बांदप आनी बरे भाशेन करप आनी ताचो काउंटरपार्ट जो आसा तो खंयच्यान तरी येवप आनी खंय तरी एक जमीन हडप करून आपलो स्ट्रक्चर उबो करप हें कितले पर्यंत योग्य आसा की तांकां सेम ट्रिटमेंट मेळना, कितले पर्यंत योग्य आसा. तर सारकी पद्दत यूज करची.
केस टू केस बेजीस पळोवन जे खरेच गरजेवंत आसा, गोंयकार आसा काय कोणूय आसा आनी ते खरेच गरजेक आसा, तेंच्यो केस टू केस पळोवन सारखे कायद्यान बसता ते भाशेन तुमी जर तांकां हेल्प करीत जाल्यार तुमकां आमी मानूंक शकता. पण अशें फक्त वोटां खातीर कांयच्या काय करून अशे कायदे हाडून, लूज कायदे हाडून, जे कायदे टेस्ट लिगल टेस्ट फेल जावंक शकता अशें हाडून लोकांक फटोवपाचो प्रयत्न करनाका. इतलेच ह्या गणेश चतुर्थीच्या दिसाक हांव विनंती करतां. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.